सगळ्यांत पयलीं नमस्कार. आयज मुरगांवचे जे शिवप्रेमी आसा तांकां एक हांव सांगपाक सोदतां की जे शिवप्रेमी जे फुडाकार घेवन तेंच्यांनी स्वता छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू आयज आमच्या सड्या जंक्शना कडेन जो उबारलेलो आसा तो हे सगळे मुरगांवचे शिवप्रेमीन मेळोन हो कार्य केल्लो आसा. आनी एज अ MLA म्हाजें कर्तव्य आसलेलें कित्याक थंयसर इनॉग्रेशनाक वयपाचें आनी त्या प्रमाणे हांव थंयसर इनॉग्रेशनाक गेल्लो. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो जे जाग्याचेर छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू उबारलेलो आसा तो जागो अनवॉन्टेड जागो आसलेलो, जो गार्बेज डंप आसलेलो, जो त्या जाग्याचेर कोणाकूच पडलेले नासले. जे MPA आयज आपलो तो जागो म्हणून क्लेम करता तेंची तुमी थंयसर पळयता बाउंड्री आसा, त्या बाउंड्रीच्या भायर हो जागो आसा आनी हो एक गार्बेज डंप जाल्लो. सगळे शिवप्रेमीन मेळोन तो क्लीन केलो आनी थंयसर आमचो छत्रपती शिवाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू बसयला. आयज तुमी मुद्दाम थंय गेले जाल्यार इतलें सुंदर थंय दिसता, इतलें ब्युटिफिकेशन थंय जाल्लो आसा. कोणें विचार सुद्दां करूं नासा की तो स्पॉट एक ब्लॅक स्पॉट आसा तो इतलो बरो सुंदर जातलो म्हणून. आयज जेन्ना इतलो बरो सुंदर तो प्लेस जाल्लो आसा, छत्रपती शिवाजी महाराज जेंच्यांनी स्वराज्याक लागून जे आपले बलिदान दिले, जेणें स्थापना केली स्वराज्याची, तेज्या उपरांत संभाजी महाराज हेंच्यांनी सुद्दां लढाई केली मोगलांच्या विरोधात आनी जेजो निशाणी म्हणटा ते आमच्या मुर्मगांवान दिसता, आमच्या सड्याचेर दिसता. सड्याचेरूय आमचो एक किल्लो आसा आनी जो आमचो मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटा ती टोटल सड्या पर्यंत ती आमी म्हणटा ती आमची देस्तेरो कडेन पर्यंत 9 किलोमिटर जो आसा तो फूल किल्लो आसा. 9 किलोमिटर हो किल्लो आसा आनी किल्ल्याच्या मदीं आमचो सडा भाग स्थापन जाल्लो आसा, जेटी एरिया स्थापन जाल्ली आसा, बोगदा एरिया स्थापन जाल्लेली आसा, देस्तेरो एरिया स्थापन जाल्लेले. हेजे चिंग आमी आयजूय तुमी मुद्दाम आर्कोलॉजी भितर गेल्यार हो चिंग मेळटा. 9 किलोमिटर हो आसा आनी तेज्या भितर लोक स्थापन जाल्लेले आसा ते आसात, बट त्या भितर MPDचे ऑफिस जे मेन ऑफिस आसा तेवूय ते किल्ल्याच्या सायडीक आसा. आनी जे धंदो आयज MPA करता पोर्ट एरिया आसा तिवूय बीन ती किल्ल्याच्या भितर आसा. सो आयज सांगपाक सोदता की ही सगळी एरिया आसा तेजे खंय तरी पास्ट काडून हिस्ट्री काडून पळयलें जाल्यार सगळे आमचे किल्ल्याच्या भितर आसा. आनी जाका आमी नेवल आर्किटेक्ट जी आयज आमी नेवी पळयतात ती छत्रपती शिवाजी महाराजान सुरवात केलेली तेज्या काळाच्या टायमार. आनी ते जेन्ना नेवीचे फर्स्ट आमी पळयता मालवणाक जो किल्लो बांदला तो कसो दर्या भितर किल्लो बांदलो तेन्ना जी यूज केली ती नेवी यूज केली त्या टायमारची. सो तेज्या वयरसून आयज ही नेवी म्हणटा ती तयार जाल्ली आसा, ही बोटी म्हणटा ती तयार जाल्लेली आसा. हे सगळे देण आसा आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचे. आनी जेन्ना आमी पळयता हे सगळे आनी अशे जो आमचो हिरो म्हणटा आमी नॅशनल हिरो श्री छत्रपती शिवाजी महाराजाक आयज अनऑफिशियली इलिगली थंयसर स्थापन सुद्दां केलेलो आसा, थंयसर स्टॅच्यू सुद्दां घातलो आसा. खंय तरी MPAन मातशे विचार करूंक जाय आसलो कित्याक बाबा अशे हिरोचे असो मराठा हिरोचे थंयसर एक स्टॅच्यू घातलेलो आसा ताका विरोध करचो न्हू म्हणून. आयज जे डिसिजन आयज हायकोर्टान दिल्लेले आसा हांव मान्य करता. आय अवॉयड बाय द लॉ. आमी लॉच्या कायद्याच्या विरोध केन्नाच वयपाना, बट जे शिवप्रेमी आसा ते शिवप्रेमींक खंय तरी दूख जाल्लेलें आसा. सो हांव एक कळकळीची विनंती करपाक सोदता MPA कडेन, जो तुमी म्हणटा जागो तुमचो कितलो जागो 40 स्क्वेअर मिटर, एक 40 स्क्वेअर मिटराक लागून तुमी येदो व्हडलो इश्यू करता. आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू काडपाक सोदता एक 40 स्क्वेअर मिटराक लागून. हांव इतलें तुमकां रिक्वेस्ट करता, बरें तुमकां जर तुमचो जागो जाय जाल्यार तो छत्रपती शिवाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू काडनाका, तो तुमच्या अंडर घ्या, तुमी मोठेपण दाखया, व्हडल्या काळजान ते म्हण सांगा लोकांक कित्याक बाबा आमी आमच्या अंडर घेता आनी जेन्ना जेन्ना शिव जयंती आसतली कसले कसले प्रोग्राम आसतले तेन्ना आमी हो पब्लिकाक ओपन दवरतलो. एटलिस्ट ते तरी रिस्पेक्ट हो शिव प्रेमींक दिवचो, हे शिव भक्त जे आसा तांकां दिवचो अशी म्हाका हांव MPA कडेन विनंती करता. ना जाल्यार सुद्दां ताका खूब वांटो आसा. जाय जाल्यार आयज आमी पळयता जे MPA ह्यो सगळो जागो आसा तो आमच्या गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा, गोवा गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा. आयज हो जागो MPA म्हणटा आपलो हो जागो येयलो खंयसून, हो आमच्या गोवा गव्हर्मेंटानूच दिला न्हू तांकां. सो जेन्ना गोवा गव्हर्मेंटान तुमकां जागो दिल्लो आसा आनी आयज आमी टेंडर पळयता
आयज कितले टेंडर तुमी पयला आसतले MPAचे हॉस्पिटल आसा ते रेंटाक दिता MPT ग्राउंड रेंटाक दिता हे टेंडर येयलेले आसा तुमकां खबर आसतले रेल्वे स्टेशना कडेन जी बिल्डींग आसा ती रेंटाक दिता जे 40,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसा तो रेंटाक दिता असे 5 कडेन जागे काडलेले आसा जे ते टेंडर काडलो आसा रेंटाक दिवपाचो 40,000 8,000 स्क्वेअर मिटर जागे तुम्ही रेंटाक दिता कोणाचे जागे हे आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे जागे आहे जे तुमकां दिल्लेले हांगा बिझनेस करपाक लागून आयज तुम्ही बिझनेस करच्यानसून ते जागे काडटा आनी तुम्ही रेंटाक दिता 30 वर्सां तेव बीन कितले 30 वर्सां सो म्हाका इतले जेन्ना तुम्ही इतलो धंदो आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाच्या जाग्याचेर करता आयज तुम्ही मालकाना हक तुमचो आसात बट हो जागो जो आसा तो गोवा गव्हर्मेंटाचो आसलो जो तुमकां दिल्लो आसा हांव इतलेच हात जोडून MPAक विनंती करता 40 स्क्वेअर मिटराक लागून तुम्ही जर तो सोडलो दान केलो जाल्यार आमी तुमकां सगळे जाण सल्यूट करतले ना सुद्दां जाल्यार एक काम करा आमी एक तुमकां प्रस्ताव दिता गव्हर्मेंटाचो खंयचो तरी जागो आसा 40चे जागे तुमकां 200 स्क्वेअर मिटर दिता इन एक्सचेंज तुम्ही तो 200 स्क्वेअर मिटर जागो घेवचो आणि हो 40 स्क्वेअर मिटर आसा तो हे शिवप्रेमीक लागून सोडचो हो आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या स्टॅच्यूआक लागून सोडचो इतली तुमचे कडेन हांव कणकली विनंती करता आनी हांव मागता आमचे सगळे शिवप्रेमीक तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता हांगा कसलो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम क्रिएट करुया नाका जो हायकोर्टान ऑर्डर दिल्लेली आसा जे वर्डीक दिल्लेले आसा तेजें आमी पालन करुया आमी कसलीच गडबड घाई गडबड करनासतना फाल्यां सगळे जाण तुमी येतले म्हाका हो सगळे शिवप्रेमीचे कॉल येयलेले आसा संघटनाची कॉलां येयलेली आसा कित्याक तुमी थंय येवचे म्हणून कित्याक हांव येवप काय ना ते हांव विचार करतलो कित्याक आयज म्हाकाय हायकोर्टान पाटी केल्लेली आसा तेच्या लागून सो हांवूय म्हाज्या लॉयरा कडेन हे करतलो कनेक्ट विचारतलो बाबा कशें कितें स्टेप घेवपाक ते प्रमाणे हांव डिसिजन घेतलो बट हांव सगळे आमचे शिवप्रेमी आख्खे गोंयचे जे शिवप्रेमी तांकां इतलीच विनंती करता जे आमचे मुरगांव आसा हो शांत मुरगांव आसा हांगा कसलो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम आयज पर्यंत जावना आनी हे शांततायेन लोक आमचे रावता म्हाका कसलोच हांगा लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम नाका फक्त इतलेंच हांव MPAक विनंती करता छत्रपती शिवाजी महाराज हो आमचो एक हिरो आसा नॅशनल हिरो तेज्या स्टॅच्यूआ कडेन जर कोण खेळपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता हे शिवप्रेमी खंय तरी तेंचें मन दुखावतले आनी मागीर फक्त कितें इश्यू जावचो न्हू म्हणून हांव परत एकदां अपील करता सगळ्या शिवप्रेमीक कितें थंडानी तो फाल्यां तुमचो जे प्रदर्शन करपाचें आसा तें सुशेगाद करा बट खंयसरूच लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवचो न्हू